आमच्या भयणीक जल्माक आदेश मागून देवाक फाटीं ताका उपसून दिवं. देवा जावन एका पुरबायेचे सगळे ठिकाणीक जावन तुज्या आवय बापायक भावा भयण्यांक तुज्या न्हवऱ्याक तुज्या भुरग्याक तशेंच ताची वळख आसल्या सर्वांकी देवान दिली. आनी ते देणें देवान फाटीं विचारना. देवाचें देणें तें देवाक मात्र हक आनी आमचें कर्तव्य देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालून देवाक तें फाटीं ओपून दिवचें. सवालां सवाल आमच्या मतींत येवंक पुरो, पूण त्या सवालांक कोणेंच जाप दिवंक साध्य ना. त्या सगळ्या सवालांक जाप एकच, आमची तकली बागोवची. सर्वेस्परा देवा तुजी खुशी जावं. तूं कितें करताय तें आमच्या बऱ्याक करताय, कित्याक तूं आमचो मोग करताय. सवालांचो पुरो 40-4 वर्सांची तरणाटी लायली, पूण त्या सवालांक जाप ना. आमी सर्वांक वावरती पुनर्जीवन क्रिस्तांतय गोशण हांगासर आसा. आमची भयण आमचे फुडें गेल्या आनी एक दीस आमी थंयसर वेतल्या, तिका मेळटल्या आनी सर्गीच्या घरांत, सर्गीच्या बापाच्या घरांत आमी परत्यान मेळोन थंयसर संतोशान जियेतल्या. हो आमचो गोरवोसो आनी गोचो आमचो वावरते. ताचे जिणे खातीर आनी ताचे जावन पवित्र सभेक वा शिक्षण संस्थांक भुरग्यांक सवार बरेपण जाल्लें आसा. त्या पासून देवाक आमी अर्घां दिवया. तिच्या कुटुंबाक काकूळदार बाप उजवण दिवं दी आनी हे मिडीत भावार्थाच्या त्या दिश्टीन स्विकार करून काकूळदार बाप तांकां कुटुंबांनी आदार दिवं दी. आमी तेजे खातीर मागोवंक हांगासर आसा. तिच्या जिणे खातीर देवाक अर्घां दिता आसतना तिका आमी देवाक वचून दिवया. देव तिका नितळ कर, शुद्ध कर, सगळी ताच्या घरांत स्विकार करूं दी आनी तिच्या खातीर तयार केल्ल्या त्या कुडांत तिणें शांती समाधानान जियोंक देवाच्या मुखार पडून तिका फळ जावं दी. ही चिंतनां आमच्या मतींत दवरून पुनर्जीवनपणाच्या परवशान ही बलिदान आमी भेटया. ते घडीभर मौनपणी आमची अस्तित्वाय फुडें प्रमोट करून घेवया. नितळ काळजान नितळ मनान बलिदान सर्वेस्परा देवाक आमी भेटया. सांगता म्हणया हांव सर्व पदवेदार देवांची काकूळ करून आनी आमची खातकां बसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो.
तो खरो देव तुझे सोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. पावलोन परिचारात बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्राकडे वचात. भाव भयणीनो, जेजूचो जिवन तुगेलो तसलो देव आमकां जेजू सगळे जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सत्रेवचेर व्हरतलो म्हणून आमी जाणा. पळया, हे सगळे तुमच्या बऱ्याक मांडून हाडटा. अशें देवाचे कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशाचेर येवताना देवाचे महिन्याची अर्घ्या फुडली अदीक चडटली. ह्या पासून आमी धैर्य जालिना. जरी आमचे पयले सैम इल्लेले नाश जावन येता तरी आमचे भितरले सैम जिवाक बरोवन येता. कित्याक आमचे वयर येतात ते हलवायेचे आनी तात्कालीक ग्रस्त दरीत कसलीच सर नासलेले अनंत सस्तीक महिमेक आमकां तयार करतात. दोळ्यांक दिसतात त्या वस्तूचेर आमचे ध्यान दवरिना, पूण अदृश्य वस्तूचेर आमकां दिश्टी पडटा ते तात्कालीक, पूण दिश्टी पडना ते सदांकाळ वाळटात आसले. संवसारीक आसा ते आमचे पिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बनिनाचो ससनाचो निवास आमकां सगळ्याक तयार आसा म्हणून आमी जाणा. देवाचे उतारे.
तुझ्या पाकळ्याची सवळीलाय हांव संतोषता म्हजो आत्मो तुका तिगून रावता तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळ करता Servesco tucei sobre asum. Luca Bormone Gesù Cristo ci shutuata. Itea sumandonba San Paulo. Ndonbara chitinu ora burian surya kapan bodle. Ansagre khawale hadu kodlo. Devara support do doon one is on faldo. तेव्हा जेजू म्हणल्यान बोगमान म्हणे बाबा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत उखलून दिता इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. जुदेयाच्या आरिमाथिया शहरांत तो जोसे नांवाचो एक निवासी आसलो. ताणें पिलातसाची बसून जेजूची कूड मारली आनी उपरांत ती क्रुसा वयली सकलादेक गेली आनी येदो पर्यंत कोणाकच दवरूंक नासलो तसल्या खडपांत पसरल्ल्या फोंडांत निके पिली. पूण आयतारा मध्यापरांत आपणे तयार केल्ल्यो परमळी वस्तू घेवन त्यो स्त्रियो समाधीस्थाशी आयल्यो. तवळ समाधींत फातर फाटीं लोळिल्लो ताणें देखलो. समाधी भितर सरतना सुने जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना. कितें घडलें काय म्हूण ती शेतवण आसतना जळजळीत बसतायकी नासलेले दोग जण तांचे सरशी येवन उबे जाले. स्त्रियो भियान थरथरल्यो. तांची दिश्ट दर्दीक आरावंक लागली. तवळ ते तांचे लागीं म्हणाले जीवन असलेल्याक मेल्ल्या मध्ये तुम्ही स्वतः घ्या. तो म्हणला ना ताका जीवन उरलें. देवाचे उतर हे म्हजो सुरवंदार जीवन आसा हांव जाणा. Gesù Cristo tym wyciągał balon wojnino, dokąd wytłumacza Saniana. A z Chrystus oplety, moren dzikla, ani ja morna ty, ani amcia wojnicie, był marynacie, są stari moi antezali porypa. Moren dzikla mi, संसार पळयतना जावचें तें झुजां ह्या जावची ती मारिकार पिडा जावचें तें आमोता पळयतना मरण ह्या संवसारांत आपणें रास करन आसा. मनीस ताका खाल जाता ह्या मनीस सुटी हाडटा म्हणली एक चिंता आमचे थंय येता. पूण आमकां क्रिस्तांवांक सुम्याचेर बाबाक दवरतेल्यांक हे संवसारांत धाडचें, ह्या मोक्षांत निर्मण येवचें, ह्या पिढीन, ह्या मारायकार पिढीन, ह्या भितर सक्ती वरवीं येवचें तें मरण, अकालीक मरण सांप करून
हे अंत नाही येतासो बडो हात ह्या ताची साबराची ह्या संवसारांत आसचे आमचे अधिकार सगळो सकारान म्हणले आमकां समजता आमी देवाचेर विश्वास दवरता. म्हजो समजदार जिवन आसा म्हूण हांव जाणा जॉबाच्या ग्रंथांतली ही उतरां आपले सगळे होगडायल्या उपरांत आपणाचेर आयिल्ले कश्ट एक सुरू जाल्ल्या वेळार सगळो अनाथ जाल्ल्या वेळार देवाचेर आपल्या रस्त्याचेर उसारलेली उतरां म्हजो समजदार जिवन आसा. देखून ह्या खातीचो नास जाल्या उपरांत म्हजे दोळे म्हज्या जीव समजदाराक ते पळयतले. म्हजे दोळे ह्या संवसाराची न्ही पूण जिवन मनांत हांवें घेवचें म्हज्या समजदाराक तेगतले. मोगळ भाव भयणीनो, सुमी जेजू क्रिस्ताची कुर्सावयली ती उतरां बाबा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. ती मनशांनी पयलें तो सगळे कश्ट आमचे तसो सोंसलो. कुरीस घेवन कालवार उतार आपलो आत्मो बापाच्या हातांत दिलो. कोणीच्या वरवड्या मनय मरणाक सयत तो काबुतलो ना. मरणाक सयत ताचेर राज करूंक सोडलें ना. पूण आपणाक जाय जाल्ल्या वेळार देवाक ताणें आपलो आत्मो ओपून दिलो. बाबा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आमकां हर एकल्याक ह्या भगवंताक जीव आपयला. आमचे वयर येवचे कश्ट दवदवणी पिडा ते सोंसून व्हरून एक कृपा ह्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टांत हांव फावो जाता. ताणें कश्ट सोंसल्यात देखून म्हाकाय ते कश्ट सोंसूंक एक कृपा मेळटा. देखून सा पावलो कोलोसेकारांत बरयलेल्या पत्रांत ह्या एकांत अशें म्हणटा जें कितें क्रिस्ताच्या कश्टांत उणें आसा तें हांव पवित्र सभे खातीर म्हज्या कश्टांत भरती करता. जें कितें जेजूच्या कश्टांत उणें आसा तें हांव पवित्र सभे खातीर म्हज्या कश्टांत भरती करता. सोम्याच्या कश्टाचेर ताणें दिश्ट घालून त्या कश्टांत कृपा जोडून ही उतरां उलोवंक तो सकलो. तर आमी हर एकली आमचेर येवच्या कश्टांचेर पिडेचेर झुजोवंक त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कश्टाची कृपा आमकां मेळटा. ही कृपा ह्या आमच्या भयणीक फावो जाल्ली उणें. आपणाक मारेकार पिडा तोसता म्हजो जीव ती नास करूंक आसा वेळ म्हजे लागीं उणोच आसा जाल्यार म्हजो भावाक तीर म्हजो भरवंसो त्या सोडवताराचेर म्हजो सोडवतार जीव आसा पूण हांव जाणा. देखून ह्या संवसाराचे दीस हांव मेस्तां पर्यांत सोम्याच्या कश्टांत हांव कृपाचो म्हज्या कश्टांक फूड करतली. त्या कश्टांक फूड करून म्हज्या कुटुंबाक हांव भरवंसाची केप जातलें. ताचो भावाक धडड नाशें ताका राखून व्हरतलें अशें ताचें उरता. थोड्या म्हयन्या पयलीं ताचे लागीं हांव उलयलो आनी तवळ ह्या पिडेची कितें कांयच खबर सांगूंक ना. इल्लीशी दूख आसा म्हणून आस्तेपणान तें तिणें व्यक्त केलें. अशें करून सोम्याची कृपा तिका लाभली म्हणून हांव चिंतता. आयच्या पयल्या वाचपांत पावलो आमकां अशें सांगता आमचे भायले सैत इल्लें नास जावन येता तरी आमचे भितरले सैत जिवान भरून भरून येता. आमचे वयर येता ते हळवायचे आनी तात्कालीक कसलीच सर नासलेले अनंत सास्तीक महिमे आमकां तयार करता. ते कश्टच महिमेक देवाच्या महिमेक आमकां तयार करता. कुडीचो नास जातलो पूण आत्मो जो देवाचो आसा ताचेर भरोस दवरना ताका सास्तेके जिविताक देव व्हरतलो. देखून जॉबाची सगळीं उतरां
ह्या कुडींत खातीसो ह्या कुडीचो नाच जाल्यार उपरांत म्हजे दोळे म्हज्या सोपूतदाराक दितले. मगर भाव भगिनो, ह्या आमच्या भयणींनी ही चूक रावणीत आपणाक आयली ती पिडा सोसून ह्या म्हज्या कुडीचो नाच जातलो. ह्या संवसाराच्या मातयेंत ती विसरून वयतली, पूण म्हजो आत्मो बापाच्या हातांत आसतलो आनी हांव ताची महिमा देखूंक शकतली. देवदूतां आनी भक्तां सारकी देवाची स्तुती हांव गावंक शकतली. विल्मरिना वाडोवन आयली रीत हांवें भुरग्याक आतां पळयली. आग्रार बटवाडाक ती जल्म तीच वाडली आनी आमी सांगता आसतना ती खेळा धांवडेंत हुशार, शिकपाक हुशार आसली आनी त्या खेळा धांवडेंत अभिरुच आसली. आपलें बरकेभर जीवन, आपले जिविताचो फुडार ताणें त्याच खेळा धांवडेंतच आपणायलें. धैर्य शिक्षक ती जावंक आसली आनी जायत्यांक तिणें तरबेती दिल्या. सांगत आसतनाची उतरां, तेची हांसो, तेचो नाचूक स्वभाव जायतो प्रभाव असो आसलो. आमकां क्लासमेट्सांक एक लागशी मेळटना गजाळांत आमी साफ करतल्या, उलयतल्या. आमच्या इस्कॉलाच्यो सक्ती आमी उडासां काडून एकामेकाचें वांटून घेवन आमचे दास नवें जिवीत करतले. आनी आतां ती आपल्या जिविताची धांव सोंपयली. ती संवसारांत आतां जिविता सांबाळपाची उतरां तिचे देवी जावंक येतात. म्हजें झूज हांव झुजलां, म्हजी धांव हांव धांवलां आनी म्हजो बाबा हांवें बऱ्यान सांबाळ्ळा आनी अमर मुकूट सोडून हांव भायर. ही आमची भयण आपल्या कुडीच्या पिडेची झूज बऱ्यान झुजली वावरता. तिची धांव तिणें सोंपयली, पूण भरवोसो तो रोड ना, तो घट जाला आनी सगळेंचो मुकूट तिका पावस जातलो म्हूण आमी हरिकल्याचो भरवोसो तिसोय भरवोसो जावंक नासलो. सुमित तिका सगळींच्या राजांत घेवन आनी देवदूतां सांगता भक्तांच्या एकठारांत ताची महिमा गावून तिका फावो करून दी म्हणून आमी मागीर सांगताच. आमी ही दयाळ्याची करणी करची, म्हणजे भक्ती तिची कूड आमी ही घेवूंक हांगासर आसची. आमच्या मागण्याचो आधार तिच्या अज्ञानीत आसतना तिच्या कुटुंबांत तुफेस प्रत्येक भुरग्याक आनी भाव भयणी आनी सर्व तुज्या मोगाच्या भरवशेची खीण जावंक मागीर बुजावून त्या वातान तिका लागून ताका लागून त्या सदुर्पेक ती वाडोवली. हें दूख सोसून व्हरूंक देवाची कृपा ताका मेळूंक आमी मागीर सांगताच. आमचो बाबा खातीर दिल्या सगळ्या दिसाच्या कश्टांत ताच्या मरणांत आसरांत आमकां जैत आनी जिवन देव ह्या आमच्या भयणीक सत्संग सूर लावला. खातीर तुज्या कुटुंबा खातीर मागोवंक मेळया. आमच्या सर्वांची मागणी सर्वेस्परा बाबा समोर भक्ती पुरी करया. मरण पावली आमच्या बहिणी मी मागते आम्ही मागतात. तुझ्या संसारी जिवितांत तुझ्या उतराप्रमाणे ती जियेल्या तरी तुमच्या स्वयंपाच्या रस्त्याक तिने आदारल्यो सुखी तू दये दिवची आनी तिका तुझ्या गोपान घे म्हूण मागता. तुमची सभा तुझ्या लागीं मागता हांव आयकता म्हणटा. दयाळ्या सौम्या कश्ट केल्या पळय तुजे काळीज दुर्मतीन चलतलें. ह्या आमच्या बहिणीचेर तूं दयेन दिश्ट घाल आनी तिका तुज्या गोपान घे म्हूण मागता. मोगाळा जेजू हांव तुजो जीवन कोण आनी जीव जो कोण म्हाका सकमता तो मरत जाल्यार जियेतलो म्हूण तुवें सांगलां. ह्या तुज्या उतरांचेर बावट दवरून जियेल्या ह्या आमच्या बहिणीक सस्तीक
वैभव मागता दयाळ्या सौम्या आमच्या बहिणीच्या मरणामध्ये टेस्ट झाल्या तिच्या कुटुंबाच्या आमची बुजली आणि त्यांच्या कष्टात तांकां आदार दी म्हूण मागता मोकाळा बाबा आम्हा समस्तांची तूं दूर वचपाक आमी माया मोगाळ जिवन बरें मरण आपणावन तुजे कडेन एकवटून आमकां कृपा लावय म्हूण मागता मोहपणी आमच्या बहिणी खातीर तुज्या कुटुंबा खातीर नान मागणें आमच्या काळजांत रावन सगळींच्या बाबा कडेन कपुलदारा बाबा आमचें जिवीत तुजें योजन फलाणे दिसा ह्या संवसारांत आमी जल्मोन आनी आमचे दिसांव सोंपोवन एका दिसा हो संवसार सोडून सांडून तुज्या घरांत येवन तूं आमकां फळयताय तुजो मोग तुजी कापून तूं आमी घरांत वांटून दिवून आनी घरांत रावन तें भोगोवंक तुजी आशा आनी तुजे आदेश विल्मा आमच्या भयणीक मोठवी जिणी तरी त्या मोठव्या जिणेंत तुजो मोग खरा सगळें ताणें वांटून घेतला तुजी वडो तुजी कापूय ताणें घरांत दिला तुजे दिसांव संपोवन तुज्या घरांतून ताका आपयलें तिका तयार केल्ल्या त्या कुडांत तिणें आशिल्ली शांती समाधान तिका लावून तुज्या मुखां बरोसो प्रकाश पळोवन तुका दर्शी जावन आनी थंयसर सासन जिवीत जियेत आसतना त्या संवसारांत वाटेर आसल्या आमकांय एका बऱ्या मरणाची बऱ्या जिणयेची बऱ्या मरणाची कृपा लावे सर्गींच्या राजान ताचें सगळें तुका वडून आमकां सर्वांक तूं फावो कर हें आमी मागता तुज्या स्वता जेजूचे नांवान दयाळ बापा आज आमी मातयेक लायता ह्या आमच्या भयणी विल्मा पासून हो फारीकपणाचो यत्न आमी तुका भेटयता ताच्या ज्ञान कसलेंच पापाचें खत उरना जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सूख भोगूंक ताका व्हर हें आमी मागता तुज्या सुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा देवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपद वेदनानी शासनाच्या देवा
सर्व खाणी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्तांच्या सोंग्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जीवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय भागी पुनर्जिविताचो वरवसो उदेलो मरणपणाक सुखान म्हूण आमकां दूख भोगता तरी अमर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता सर्वेस्परा तुज्या भावार्थ्यांचे जिवीत सदांच बदलता हे संवसारांतले बिडार मोठ वेता आनी सर्गार सासनाचो निवास तयार जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे मेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता तुझ्या पवित्र त्यागातल्यान ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांत दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेचपणी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें घेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सास्तीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उडासाक देना Taso good purgatoria. पवित्र ज्ञान एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा ते पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उदास कर
आणि मी आमच्या बगेर बापा पिता आमच्या गुळी बापा आणि सगळे याजके वर्गा बराबर तिका प्रतिमगान मारतो. सर्वेस्परा तुझे साकारणे विल्माची कबूल कर. तिका या संसारांतले आयच्या दिसांत तुवें आपोवन मेळ्ळी. जशें पवित्र स्नान वरवीं जेजू बराबर ती मेळ्ळी तशेंच ताचे बराबर ती पुन्हा जिवंत जावं. पुनर्जीवनपणसो उर्वस्व करून मेल्या आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुजी इश्टगती मेळ्या समिश्टा तुजें परसरी तुमकां मळ पळोवन फावो कर. आम समिश्टाची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरिये देवाची माये संगती भगवान देवदूत आनी सरकळी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान तुका वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुत्रावर. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रज्ञाच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची जेजूची आज्ञा मनात दवर. ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दैव घेवन सांगता म्हणया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज हाडूं तुजी खुशी सगळ्या जगाची संवसारांत जावं. आमचो दुसरो प्रवास आज तुका दी आनी आमचे सुखी उशिता तशें आमची भक्तां बोगस आनी आमकां काडले पळोवन दिवं नाका. वायटांतल्यान सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया कर ह्या जिवितांत समस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें भागें आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबशान केल्ल्यान आमकां तुजे उदार कापुळटेन चड पातकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतान म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. तुज्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या पवार्थाचेर या तुज्या भुरग्यांच्या पवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशेपणान आमकां शांती दी. एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सगळे आसो. एकामेकाक शांती दिया. बाबा भयणीनो या जेजू क्रिस्ताक देवाची शरिरी संवसाराचे आनी आमचे पाप काडटा. तुज्या भयणीच्या बिल्माच्या काळजान हजारो कोटी तुज्या आत्म्याचे खाण जावन आयलो ताका सासान दिवन दिवचो. आमकां ताच्या जेवणाक आपयता आमी सुभागी. Cristo ಶರೀರವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಪವಿತ್ರ ಸ್ಥಾನ. ಇದೊಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ ಕಥೋಲಿಕ Swagger,
देवाच्या राजान वांटो वासना विनाशी कुडी अविनाशपण मरणवर कुडी अमरपण निश्चित रस देवाच्या या उतराचे दृढ अवस्थान जियेल्या देवाची भय बिल्मा विना वर्साविसातही मोगाच्या मोवाळ उतरां मधुर थळ अस्कुरे मदन गगस्ताय हाचे मध्ये इल्लो राग सोडदोड सेवा मागणे खमान चतुर सदांच क्रियाळ हे सर आमकां दिवन आज निर्जीव जावन मरण नातल्या सगीर जावन देवा संगी सोडून ते फुलेसर गेला ह्या संवसारान विल्मा बिम्मे बाय ओली मॅम टीचर ह्या नावाकार ताणें आमचे जिणेंत ताचो मोगाचो पात्र घेतलो म्हणजे ताच्या अंतीम परिणाम आज जमो जालो लोकस साक्ष देवादेव विल्मा म्हणलो परजड परमोळ दिल्लो कोडो संवसारी वळखान आनी मुखार फुलाना ताच्या मनशापणाचो मनशा मोगाचो मोगाळ काडो आनी खंडीत आयकोंक मेळना 7 महिन्यां भितर घडलेल्या औचित्य गणिता ह्या सवालाक जाप आमचे लागीं खंडीत ना लौकीक चिंतपान सभा रितीन आमी आमचे तितल्यात जापी सोदून आमकांच आमी समाधान करी येता पूण आमी जाणा आमी कोणी ह्या संवसाराचे न्हय आमी सर्गीचे पळयणारी आमकां उदेवच्या सवालांक लौकीक चिंतपाक सर मिस्तेरां एकच जाप रसल्या देवान तुजी खुशी न्हय भगार म्हजी खुशी देखून देवाच्या कुशेकार विल्मातय घडला देवा ताका ताचे जशी ससनाक जियोवच्या आपोवन गेला देवाच्या कुशेक आमी खातीमान घालया देवादी विल्मा गोन्साल्विसाची
4.5 वर्सांची जिणी आमकां देणे जावं लागल्या. अग्रार फिरगजेच्या देवादीत लाजरस डिसोजा आनी देवादीत रोजलीन डिसोजा हांकां देवान 6 जाणां भुरग्यांचे देणे फावो केले. मार्सेल, आविल, अरुण, सुनील, बिल्मा आनी रेनिटा 6 जाणां भुरग्यां पयलीं बिल्मा 25 जावन आसले. भावांक आनी धाकटे भयण रेनिटा मोगाचे भयण जावन तशेंच ताच्या वनेक आनी भुरग्यांक ताणें भरपूर मोग दिलो. आपल्या कॉलेजीच्या शिकपा उपरांत बीपेकर बचपे इस्कॉलांत तशेंच रोजा मिस्तिका तैकंबा आनी बँगलोर डायन्स इस्कॉलांत फिजिकल डिरेक्टर जावन ताणें आपलो वाव केलो. 2009 इसवेन जानेवारीच्या 6 तारखेर पूर्वा फिरगेच्या जेजूच्या पवित्र जावळ्याच्या अरुण दिसा कडेन ताचें लग्न. ताच्या लग्नाच्या निमतान देवान ताका एक भुरग्याचे देणे फावो केले, पिया आनी गोन्साल्वीस. हजारा उपरांत विल्मान सेंट एन्स B.Ed कॉलेजींत आपलो वाव सुरू केलो. काम करता आसतना आपले M.Ed शिकोवन 3रे ज्ञान ताणें वापरलें. त्या नंतर तें सेंट एन्स कॉलेजींत PD जावन आपलो वाव करत आसले. आपल्या वृत्ते विशीं ताचें समर्पण भोव उपलिकेचें. विद्यार्थी एक आदर्श शिक्षकी जावन, वाड्यान एक क्रियाळ प्रतिनिधी जावन फिरगजे सबारपणाची सेवा केल्या. फिरगजेच्या जुबल्या वर्सा सगळ्या वर्सां मांडून हाडिल्ल्या पेट बंदटांत ताणें संचालक जावन वाव केला. संगीत म्हळ्यार ताका भोव मोगाचें. फिरगजेच्या गोंयान मंडळींती ताणें सेवा दिल्या. आपल्या पतीक एक मोगाळ पत्नी जावन आपल्या भुवेक कियाक मोगाची मामी जावन आसतना फाटल्या डिसेंबर म्हयन्यांत ताची भलायकी इल्लीशी बिगडली. ताची भलायकी बरी जायचे ताणें फाटीं येवन मुंबय मागीर करसीचें म्हूण आमी सटवानी देवा लागीं मागलें. ताच्या पती अरुणान आनी भयण रेनिटा तशेंच ताच्या भोवजीन ताची बरी जतन घेतली. सासूमान सुशिलांती, अनिता, अशोक, सुनीता, प्रकाश, सुजाता, अशोक, सविता आनी अनु आनी सर्वांनी ताच्या पिडे वेळार ताका भरपूर मोग दिलो. पूण वैजांनी दिल्ल्या चिकित्से आनी उपरांत ताच्या कुडीच्या इश्टांनी स्पंदन केलें ना. देवान ताका 4.5 वर्सांचे मात येदोळूच बरोवंक जालें. कालच्या दिसा दनपारां 12 जावन 40 मिनटांनी ताणें ताचो आत्मो देवाच्या अधीन केलो. संवसारीक जिवितांत सर्गीच्या सस्मीक जिवितांत देवान ताका रुपांतर केलें. मरणा वरवीं ताचें जिवीत अंत्य जावंक ना. सर्गीचे सस्मीक जिवीत सोडच्याक आमच्या फुडें तें सर्गीक बायसन गेलां. मोगाळ आनी आस्पुरे मुखां म्हणटचें आमकां उगडास मात्र. देवाचें अखंड भरवोसो दवरलें आमचें गोंय देवाच्या राज्यान सस्मीक भरती जालां. मनशा सेवान ताणें केली पथकां ह्या उणेपण आसा जाल्यार सर्गीचो बाप बक्षुंदी ताणें केलें संवसारीक बरेंपण कुटुंबांतूय ताणें दाखयलो बरो संबंद देव मानून घेवन सर्गीचो मुकुट ताका फावो करून दी म्हूण आमी सर्वांत देवा लागीं मागया. ताच्या अवचीत मरणा वरवीं दुखे जाल्यार ताच्या मोगाच्या पती अरुण, मोगाचे पिया आनी भाव, भयण, भावोजी आनी वनी आनी सर कुटुंबाच्या भुरग्यांक तशेंच सर कुटुंबांतल्यान आमी बुजयता. अरुण, आज तुजें घर खाली जालां. नये काळीज तुज्या तशेंच आमच्या काळजान खंडीत ताका जागो आसा. ताच्या मरणा निमती खाली जालो तो जागो सर्वीस कोर दिवन भरती करूं ही आमची मागणी जावन आसा. आदेस तुका
बाय भयणी विल्मा आणि नागोल सर्विस आम्ही सर्व संगत आम्ही आयच्या दिसा मरणाची रीत सुरवलेल्या फादर डेन्झल रॉड्रिगस तशेंच दिसाची बलिदान भेटयल्या फादर विक्टर डिमेलो, फादर डॅनियल वेगस, फादर पीटर डिसोजा, फादर स्टॅनी पेरेरा तुमकां दुखेस कुटुंबातर्फे देव बरें करूं म्हणटा. आमकां सर नितीन सहकार दिल्या फिरगस बिगारपाक बेंजामिन पिंटोकी देव बरें करूं. आमी आभारी जावन आसा वाड्याचो गुटकार सिडनी सार्तो, सिरिल फर्नांडीस, मॅक्सिम गोन्साल्वीस, प्रतिनिधी एलिझाबेथ, जो आनी वनिता. तुमी आमकां सर नितीन सहकार दिल्या. विल्मा अस्वस्थ आसल्या वेळार घरा भेट दिल्या वाड्या घरांचो, कुटुंबादारांचो, फिरगस घरांचो, सेंट एन्स इन्स्टिट्यूशनाच्या सिस्टरांचो आनी लेडी पॉयंटच्या सिस्टरांचो आनी सिब्बंदीचो तशेंच सर नितीन सहकार दिल्या शेजाऱ्यांचो देवागीर विल्मा वैदीक जतन दिल्या KMC हॉस्पिटलाच्या डॉक्टरांचो, नर्सांचो आनी सिब्बंदीचो हांव उपकार पावयता. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन तुकेस कुटुंबाक सहकार दिल्या सर्वांचो हांव उपकार पावयता. दिवंगता विल्मा गोन्साल्वीस ಅವರ ಕುಟುಂಬಕ್ಕೆ ಭೇಟಿ ನೀಡಿ ಸಾಂತ್ವನ ಹೇಳಿದ ಹಾಗೂ ಮೃತರ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಚಿರಶಾಂತಿಯನ್ನು ನೀಡಲು ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ, ಸಹೋದ್ಯೋಗಿಗಳಿಗೆ, ಅವರ ನೆಚ್ಚಿನ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्यातर्फे वाड्याचो गुटकार प्रतिनिधी अंतिम गौरव पाटयतात. लेडी ICSC स्कूलाची ॲडमिनिस्ट्रेटर सिस्टर आयडा बर्बोजा, टीचर्स अँड पेरेंट्सच्या तर्फे देवागीर विल्मा अंतिम गौरव पाटयतात. त्याच्या तर्फे दोन मनीस अनिल देवाक जावं फुगडे आनी महिमा उतरां देवाची. आयच्या दिसा आमची भयण देवागीर विल्मा हिंगा लागू जाता. मोगाच्यानो आमची भयण प्रस्तुत सेंट एन्स कॉलेज फिजिकल डायरेक्टर जावन वार करून आसली. तिच्या निस्वार्थ सेवेक मान बगयता आनी गौरव पाटयता. 6 वर्सां सेंट एन्स टिचर ट्रेनिंग संस्थेंत वावर घेवन फाटल्या 4 वर्सां जावन सेंट एन्स कॉलेजींत वावर घेवन आसली. शिस्तेक नांवाडी कसलेंय काम दिल्यार तक्षण स्तर दाखोवची इशाती, मुखेलपणाचो गुण, कॉलेजीच्या शैक्षणीक तशेंच उरल्या कामांनी तिची कृपा, भुरग्यांक तरबेती दिवच्यान आनी भुरग्यांक तरबेती दिवच्यान तिका मिटवची बरीच ना कालेज बंद भुरग्यांच्या पट्टेतर चटवटीक तिकी आदर्श कणमितनांतली सेवा दिवच्यान ती नांवाडी. तिच्या मार्गदर्शना वरवीं आमच्या कॉलेजीचे 2 जाण तरणाटे स्टेट लेवल फुटबॉलाक मात दिवंक साथ दिले. तिणें तिची सेवा सगळ्या सेंट एन्स कॅम्पसांत दिल्या. ह्या सेवेक आमी अभिमान मानता आनी देवाक अर्गां दिता. आयच्या दिसा तिच्या पतीक मनीस अरुण आनी तिच्या दुबे तियार आनी कुटुंबादारांक आमी बुजयता आनी देव तांकां दूख सोंसून कृपा दिवं म्हूण मागता. तिजो विको जागो जेजू आपल्या गणिता करपी आनी आमोलीक रक्तान भरपी म्हूण मागता. हांव आतां विनंती करता अपोस्टोलीक कार्मेल शिक्षण संस्थेची कार्यदर्शी सिस्टर सुदीपा तशेंच जंटी कार्यदर्शी सिस्टर मारी एवी रीत दवर विल्मा गौरव आनी अंतिम विदाय पाठोवच्या. प्रिन्सिपल सिस्टर रचना आनी सेंट एन्स टिचर ट्रेनिंगाची वडील मानेस्टी अनिता डिक्रूज तशेंच सिस्टर एडना मुखासरचे तशेंच दोनाय संस्थेच्या शिक्षकांनी मुखासर रिदार करून अंतिम नामान गौरव पाठोवचो. आदेश तुका आदेश सेंट एन्स शिक्षण संस्थेंत बोगासो आदेश.
Yavadin Vilma Devare.
प्रार्थूया. सुमिया जेजू क्रिस्ता तिंगेस कोणाक विशय घेवन तुझे विश्वास दवरतल्यांचे पोंड तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडींनी ते पोंगते उपकारतात तरी पुन्हा जिवन कोणाचो गर्वसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थना मानून घे. ह्या फोडान तुजे साकरणीक विलमारिनाक शांत विशय मेळो. तुज आमचे पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत देखून तिका पुनर्जिवंत करतस. तुझ्या मुखामळाच्या उसवाडाक ससनाक प्रकाश बघून तिका पावय. तुझी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतली आपणास अशी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन चल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भयणीक सुम्याचे अधीन करूया. सुमी आपले शांतीन तिका वेंगू आनी निमाणे दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करू. आमच्या भयणी पासत आमच्या सुम्याचे जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थूया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मरचो ना. लाजराच्या पोंडात रडलय सुमी आमची दुखां पुसून काड. जिवंत केले आमच्या भयणीक सास्तीक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या सगळे सर्त बसयलोय आमच्या भयणीक तुज्या राजान घे. आमच्या भयणी पवित्र स्नानावरी नितळ केली. पवित्र कला तुजे मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जल्ल्यान तुका एकठांय. तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान बसली. तिका तुझ्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. बहिणीच्या मरणान दुखेस जाल्या भावान तुझ्या बुजवणे आनी सास्त्रीक जिविताच्या बरोबरच्यान आमकां वेळ दी. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साकरणेची विलमारिनाची काकूळट कर. आपल्या करण्यांची शिक्षा तिका दिवं नाका. कित्याक तुजी कशी पळोवंक तिका मौन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्यान थंय एकवटायिल्ली. तेच परी तुजे काकूळटेन सर्गी देवदूतांच्या वरांत तिका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती बरीत मागण्याक कान दिताय. आज भक्ती निकतूंच्या या तुज्या साकरणी विलमारिनाक वेंचलेल्या संगाता सर्गीच्या सुखांत वांटो लाभय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. ससनाचो विशय
एक दिन की समस्या